आणि म्हज्या ग्रुपाच्या नांवान म्हज्या ग्रुपाचें नांव जावन आसा कन्सर्न सिटीजन्स ऑफ ऑल ओवर गोवा फॉर ऑल इलिगॅलिटीज. ताची नांवां जावन आसात जो आमच्या ग्रुपाचें नांव जॉन बॅप्टिस्ट ऑर्लांडो मेस्टिका गॅट, सांतान पेरेरा, Agnello Barreto, Agustin, Anna Gracian, Shailesh Towers, Advocate, and my Gota Almeida. त्यांच्या म्हज्या ग्रुपाचें नांवां तुका आमचे मोठे हातीर आसा. आमचे ग्रुपा जिवा कॉन्स्टिट्युन्सी एलएलए माननी आनी उरपी वोल्ट आमचो श्री राजेश फळदेसाय, जो आमकां ह्या वेळार आमचो मोलादीक वेळ दिवन आमकां सपोर्ट करूंक आयला. हो बर्निंग इश्यू जो जावन आसा, हो ओल्ड गोवा जे कन्स्ट्रक्शन आसा, इलिगल कन्स्ट्रक्शन हेरिटेज सायटीक प्रोटेक्टेड एरियात आसा ओल्ड गोवा, आनी तो डिमॉलिश करपाचे खातीर आमी खूब वावुरतात आमचो पंगड, आनी आमकां आमचे एमएलएचो खूब सपोर्ट आसा आनी आमकां सगळ्या गोंयकारांचोय सपोर्ट आसा. सो हो मोलादीक इश्यू हो आतां आमी फुडें घालुया आनी त्याच्या बरोबर आमचे प्रेसाकूय हांव मागीर मोगाचो उकार दिता, कित्याक तुमी ना जाल्यार आमचो आवाज पावचो ना. तुमचे वरवीं आमचो आतां हो आवाज हो बर्निंग इश्यू जे आमी मुखार काडला तो सगळ्या चारी मनशांनी पावतलो म्हूण आमकां खूब खोशी भोगता. देव बरें करूं. आयज आमी हो ओल्ड गोवा इलिगल हेरिटेज कन्स्ट्रक्शनाचे बाबतींत नेमके आसा. म्हजें नांव जॅक मास्टर. आतां हे इलिगल स्ट्रक्चर न्हू हो ताजी केस चालू आसा बिटवीन सुमेरमाल जैन एंड ओल्ड गोवा पंचायत, आनी आमी हातूंत इंटरवेन्शन अपील केल्लें आसा. आमचे पंचायतीक हेल्प करपाक हें अपील आमी एप्रिलान एप्लाय केल्लें. फर्स्ट आमगेली हियरींग डेट आसली ती 19 एप्रील, पोस्टपोन करून 4 मे घातली आनी आतां ते मीन्स जून 15 दवरले. आनी हे केसीचो आमचे सगळे टिमीन भरपूर अभ्यास केला. We started, our team started all the cases with judgments, all the replies given to show cause notices. And the team worked very hard to collect all the necessary evidence to prove that this structure which is come on that area is new. And आमी तुमकां प्रेसाक ते नोट दिले आहा, प्रूफ घातले आहा हेजे डॉक्युमेंट तुमगेले प्रेस नोटार घातला डॉक्युमेंट, आनी ते हेरिटेज सायटीचेर आसा काय ह्या पेपराचेर हें तें कळटा स्टेईंग बिटवीन द प्रोटेक्टेड एरिया वर्ल्ड हेरिटेज सायट. आनी ती वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणजे ASIR चड ऑथॉरिटी आसा, मोर दॅन द DCP आनी आमचे सर्वे डिपार्टमेंट. आनी हे सर्वे डिपार्टमेंटाक ASIM ही हार्ट एक्सिस्ट आसा ताका परमिशन दिला. हो आमचो हे ASIM परमिशन दिला ही हार्ट रिपेर करपाक. हे हार्ट हेजो आमचे लागीं एक फॅमिली आसा आनी ताचो एरिया 50 स्क्वेअर मिटर आसा. So ASI has given only permission to repair this heart. आता DCP कितने केला आणि कंजर्वेशन कमिटीन तांचे एक्ट आनी ओवरराइड केला. DCP and कंजर्वेटिव कमिटीन तांकां रिकन्स्ट्रक्शन परमिशन दिला आनी ASIन तांकां फक्त रिपेर करपाचें परमिशन दिला. आनी हाचे डॉक्युमेंट प्रूफ आमी तुमच्या लागीं दाखयतात. आनी DCP acted in violation also of ASI rules and regulations. DCP and Conservative Committee used one document that is called correspondence certificate. This certificate by Agnello Barreto आमचो एक्सपोर्ट केला point. As per the notification, this document can be used only for mutations and partition. आणि ते डॉक्युमेंटाचेर बरयलां द डॉक्युमेंट नंबर 26/24/2016 dated 25th January 2018. This document cannot be used anywhere else other than the mutation and partition. But the applicant has used this for construction purposes. तशेंच आनीक एक मुद्दो तुमच्या मुखार सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन 3 ट्रेन आहात
आणि ASI कडे only one plan. I will repeat here. ASI is the in charge of this area, not TCP. So ASI कडे जो प्लॅन आसा तातूंतलो एक प्लॅन सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन मॅच जाता. मॅच जाता त्या प्लॅनाचेर खाटाचे एरिया कन्स्ट्रक्शनचे एरिया आसा ते only 50 स्क्वेअर मीटर. आणि जे दोन सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन आसा ते न्यू प्लॅन तांचे एरिया दाखयला 397. सो हांगा कितें तरी गडबड आसा. आणि दुसरे ASI they did a very good job. ASI department on 12th March 2020 ASI Goa Circle clarified to the applicant has open construction kurta taka. Permission is given only for repairs of existing structure. So the applicant was directed not to erect any posts at the site without the prior permission from the competent authority. Competent authority High Court ने सांगला follow the permission given by ASI and was directed to remove the erected post immediately within 24 hours or further action would be taken. ASI त्यांना 12th March 2020 notice धाडले from construction group त्यांना. आता हातून आमचे टीमीन भरपूर टाइम घालून हे सगळे डॉक्युमेंट करा. आम्ही आता तुमच्याकडे उरयला ते only 1%. 99% आणि गांवांनी आम्ही कोटा मुखार दवरपाक ताची वाट पळयता. आणि हे जे इतले त्रास कारणात हे इन्फॉर्मेशन आमी काडना तातूंत आमच्या बाब राजेशान ताचो जायतो आदार आसा. सांगपाचें म्हणल्यार पयलेच फावट राजेशाक जेन्ना हांव मेवलो तेन्ना हांव वॉज व्हेरी रिलक्टंट थिंकिंग राजेश इज जस्ट अनदर पॉलिटिशियन. पण जेन्ना आमी ताका मेवले तेन्ना म्हाका कळून आयलें की राजेश इज नॉट ओन्ली पॉलिटिशियन, इज ऑल्सो गुड गोंयकार. आनी ताणें एक फावट म्हणलें की हें जें इलिगल construction आसा, I will be the first person to put a hammer on that illegal construction. And तेन्नाच्यान हांव बाब राजेशाक एक पॉलिटिशियन असो पळयना, गोंयकार म्हूण पळयता. Maybe I am wrong and I am sorry about that. I am what I am. Because जायते पॉलिटिशियन आसात गोंयकार गोंयांत, पूण बरे गोंयकार very less. तर हातूंत आमी राजेशाचो चड टायम घेयना आसतना एक मुद्दो सांगताले आनी आमी ताचे मुखार जायते प्रश्न दवरले, म्हणजे रिक्वेस्ट केले आनी ताणें सगळे आमचे पुरे केले. तातूंतलो एक आमी तुमच्या मुखार दवरता. आमी बाबी राजेशाक सांगलें एक नोटीस धाड म्हणून डिपार्टमेंटान पंचायत DOP आनी कंटेंट प्लॅनिंगाक की आनी कसलोय न्यू परमिशन और न्यू NOC कोणाकूच दिनाकाय म्हणून till this matter is fixed or sorted out. आमी ताका तीनूच डिपार्टमेंट सांगले, पण बाब राजेश एक्स्ट्रा मायल गेलो आनी ताणें टाउन कंट्री प्लॅनिंग, कलेक्टर, सरपंच, डायरेक्टर पंचायत, मेंबर सेक्रेटरी, CZMA, TCP मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरा पासून तो पावलो. आनी आमी सांगनासतना जस्ट इमॅजिन ताणें एक्स्ट्रा काम करून हे डॉक्युमेंट सगळे डिपार्टमेंट घातले. इतलेंच न्हय, आमी ताका फोन करूंकूच ना, तेणें आमकां फोन करून सांगलें आपणें हें सगळें काम केलां आनी ते एक्नॉलेज डॉक्युमेंट कलेक्ट करात म्हणून. म्हणजे आता त्याने राजेशाने काम केला त्या गव्हर्नमेंट दाखवता की बाबा राजेश ओनली नॉट पॉलिटिशियन, इज ऑल्सो अ गुड लीडर प्लस अ व्हेरी गुड पॉलिटिशियन इज गोंयकार. आता म्हाका तर एक प्रश्न पडला, हे इलिगल स्ट्रक्चराचेर आमी बाब राजेशाक हेल्प करता काय बाब राजेश आमकां हेल्प करता? खरें म्हणल्यार आमी कोण कोणाक हेल्प करिना. आमी गोंयकार एकठांय जावन गोंय सांबाळपाचो प्रयत्न करता. आणि विदाउट फॉरगेट बाब राजेश इज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ खेला गोवा. हे एंगलांतल्यान ओल्ड गोवा आणि हे एंगलांतल्यान आमी आमची टीम वी वील ट्राय ऑल आवर बेस्ट टू हेल्प बाब राजेश and we want to see बाब राजेश to put the first hammer on that illegal construction. आणि आमकां सगळ्या गोंयकारांक जाय, तर आमी सगळ्या गोंयकारांनी बाब राजेशाक हेल्प करपाची गरज आसा. आणि आयज पासून बाब राजेशान पावल मारला
आमचे टिमीन रिस्क घेऊन हार्ड वर्क केला हे सगळे डॉक्युमेंट कलेक्ट करपाक आनी हांव स्वतः हे टिमीन गोंयचे पासत केला गोंयचे फुडले पिळगे पासत केला हें सोदून हांव तांकां सगळ्यांक देव बरो करूं थँक्यू आनी बाब राजेशान करून नमस्कार तुमकां सगळ्यांक आयज ही जी टीम पळय बसलेली आहा ही लास्ट कितलेच म्हयने जाले जे इलिगल जे कन्स्ट्रक्शन येयल्ले आसा तेका लागून खूब सारके दीस रात एक करता ते तांकां अशें कसलोच फायदो ना फक्त आमचे गोंयकारांक लागून ते झगडटा प्रत्येक टायमान पळय स्ट्रायकार बसप कितें करप आपलो काम धंदो सगळो सोडप आनी थंय बसता हांवें त्याच प्रमाणे तांकां एक प्रॉमीस केल्लें आसा खंयच्याय परिस्थितीन म्हाका तें मोडलेलें जाय आनी हांव मोडटलों कारण हांव म्हाज्या मतदारसंघात अशें इनलिगल हें येवपाक दिवचो अशे त्रास हांव लोकांक लागून आमचें गोंय पिड्यार करप हें म्हाका केन्नाच आवडचें ना आमी आतां हेजे खुबशे डिपार्टमेंटाक हांवें हें घातलेलें आहा कोणाकूच एनओसी दिवपाचें ना आनी हें काम फुडें व्हरपाचें ना म्हाजें सारकें स्ट्रिक्ट तांकां हें आसा त्याच बरोबर आतां हें मोडपाचें कशें इनलिगल बांदलें खरें मोडपाकूय म्हणजे ताका प्रोसिजर लागता कोर्टान गेल्या ते आमी आतां सगळे पेपर एकटेन करून आमी आतां ती फॉर्मेलिटी करपाक चालू केल्या जाता तितले बेगीन हांव तेंचे बरोबर सामको ठामपणे आहा जाता तितले बेगीन तें मोडपाचें ज्या हितून आमचें चल्लां पळय जें काम तें जाता तितले बेगीन आमी मोडून दाखयतले आमकां खंयी वचोंक पडल्यार जाता आतां म्हणून धाकट्या कोर्टान सेशन कोर्टान मागीर हाय कोर्टान वचोंक पडत सुप्रीम कोर्टान सुद्दां वचपाची तयारी हांव तेंचे बरोबर रावतलों तांकां जाय तितली म्हाजी मदत आसतली तें मोडपाक लागून कारण हांव अशें तें कोंकण घेवपाचो ना आनी म्हाका जाता तितले बेगीन तें काम जाल्लें जाय ठामपणीन तेंचे बरोबर रावतलो कारण इतले म्हयने आपले तेंच्यांनी सगळे पिड्यार केल्या तेका लागून तेंचो अशें कसलोच फायदो ना पण गोंयकारांक लागून ती झगडटा आनी म्हाजें कर्तव्य आहा की ह्या मनशांक लागून हांव तेंचे बरोबर फूल स्विंग रावतलो आनी हे खंयच्याय परिस्थितीन आमी मोडटले इतलेंच हांव म्हाजें तेंकां सांगपाचें आनी तेंकां इतलें सांगता की तेंचे बरोबर ठामपणे हांव तुम्ही लेटर केला DCP चीफ मिनिस्टर तुम्ही डिस्कस केला डिस्कस केला आनी आतां परत हांव डिस्कस ना म्हाका प्रॉमीस केल्लें आसा की आमी हेजेर अर्जंटली आमी एक्शन घेतलें कोणे प्रॉमीस केला चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें टायम मागलेलो आहा हेका लागून डिस्कस केल्लें आहा की जाता तितले बेगीन आमी ह्या कामाक लागून तेणी प्रॉमीस केला आमी ते सगळे पेपर पळय आनी आमी तुज्या बरोबर रावतले म्हणजे जे कितें इलिगल आमी ताका थारो दिवचे ना अशें म्हणून तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केल्लें राजेश बाब एक इशू आसा ह्या दिसांनी आतां तुवें पळयला ज्या तरेन TCP मिनिस्टरान एक्शन घेतलेलें आसा फुडाकार घेतलेलो आसा वेरियस इशू तुमकां दिसना हें TCPक लागता आसा आनी TCP मिनिस्टरान हेतूनय दखल तशीच घेवपाक जाय म्हणून जे ह्या हितून त्या हितून एक्शनां घेतल्या पळय तशी ना ना आतां घेतलो तो हांव वयतलो परत तेजे कडेन हां TCP मिनिस्टरा कडेन हांव वयतलो आनी हो तेजे कडेन मांडटलो आनी म्हाका 100% गॅरंटी आहा तो हितून हेल्प करतलो शुअर वन मोर इशू ओके वन मोर इशू इज आतां तुमी कुंभरजेंचे आमदार आसा एक 500 पंचायती तुमच्या अंडर येता आनी 7 येता 7 जेन्ना पंचायत म्हणटा पळय तेन्ना हे इशूज पंचायतींच्यानूच क्रॉप जाल्या फॉर द नेक्स्ट 5 years हाव वूड यू सी दॅट एज एन MLA बाबा असल्यो हें जावन त्रास जायना जावपाक कित्याक हें फुडार जाल्यार मागीर लोकांक एकठांय जावचें पडटा सगळें जाता सो हेजेर तूं कशें दखल दितलो की पंचायती इलिगेलिटीज करना पळय तर दिवपाक ना पळय ह्यान पयलीं कितें जालां तें आमकां ना, खबर ना. सो फुडें म्हणटा. आतां ह्यान फुडें अशें केन्नाच जावचें ना सगळ्या सरपंच आतां परत इलेक्शन आसतलें हय इलेक्शन जालें की सगळे सरपंचाक आपोवन हाडून सेक्रेटरीक आपोवन हाडून सगळ्यांक सांग बाबा इनलिगलाक आमी खंयच्याय परिस्थितीन थारो दिवचे ना ओके हे सारकें स्ट्रिक्ट तांकां वॉर्निंग आसतली सो वूड यू तूं तांकां वॉर्न करूंक सोदता की बाबा फुडें समज खंयची पंचायत कोणूय सरपंच जावं बाबा असले इलिगॅलिटीज करपाक चलचें ना न्ही कुंभरजेन ना ना 100% तूं जाणा न्हू म्हाजें काम कितें ताका लागून म्हणटा. केन्नाच कोंकणी येवचो ना आनी आमकां हें नाका हम्म. जे लोकांक नाका तें नाका आनी इनलिगल तर आमकां नाकाच अशें आमचें चिंतो सदांच ह्या दिसांनी आतां पळय आमचो प्रोसिजर चालू आसा आतां कित्याक ते कोर्टान कोर्ट मॅटर कोर्ट मॅटरा वयल्यान आमी आतां ते फुडें फुडें प्रोसेस करीत आहा आमकां गॅरंटी आहा आनी आमच्या न्यायपालिकेचेरय आमकां भरोसा आहा त्याच बरोबर आमच्या गव्हर्मेंटाचेरय आमकां भरोसा आहा की आमकां जाता तितलो हेल्प जावन आमी जाता तितले बेगीन मोडपाचे प्रयत्न आसा तुमी जाणा इनलिगलाचेर ताका मोडपाक आतां भरपूर फॉर्मेलिटी आसा ती आमची चालू आसा तुम्ही ASI चालेल 2020 त्यांना ते मोडपाक लागले ते किती मोडपाक See, there are a lot of issues in there. त्यांनी त्यांच्या वाटी ट्राय केले मागीर तेजे लीगल मॅटर पळय आनी इट्स व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड आनी स्पेशली तुम्ही जाणा आसतले बट आमकां
एप्रिलान गेले मेया मागीर फक्त मे आसन फुटा हें कोण आतां जुनान घातल्या सो हे प्रोसिजरा लागून म्हाका दिसता कित्यान तरी आडपडी गेले पूण आमी ते डॉक्युमेंट सगळे काडल्यार कितें आडपडी ते आमी आज हिंगा उलोवपाक शकना कित्याक कोण ठिकाण आसता म्हणटात तशें सो रायट टायमार आमी आमचो चान्स घेवन रावतात कोर्टान आमकां एलाव करचे आनी आमकां सगळे भायर काडटले बट ASI हॅव डन वेरी गुड जॉब इट इज वेरी क्लियर कट केस बट तूं म्हणटे भाशेन देर इज समथींग नॉट रायट वीच वी आर ट्रायंग टू सी आनी आमची एक पार्ट मिस्टेक जाल्या सो आतां त्या बाद आमी पंचायती सपोर्ट करतात पंचायत आनी सरपंचांची जेनामध्ये ती केस आहा सो वी आर गोईंग इन दॅट डायरेक्शन टू सपोर्ट पंचायत सो द नेक्स्ट टायम वी डोंट फेल. The other issue is that, see, you all are also fighting for a certain cause. आता गोंयच्या हेका लागून एके सायडीच्यान ते सत्याग्रहाक म्हणून थिंगा बसलेले आसा तितून तुमचे थोडो लोक आशिल्लो ते आतां भायर सरले वॉट इज द रिजन आय डोंट सी वेन यू ऑल आर फायटींग फॉर अ कॉज दे आर ऑल्सो फायटींग फॉर अ कॉज वाय इट इज नॉट टुगेदर दिस इज ऑलवेज क्रिएटिंग एन इशू. I don't have an opinion. I don't have an opinion. I'm asking you all. Now listen, people are answering. People have different opinions, different perception, different thoughts. We also have our own thoughts. We have a mind and the brain of our own, and we are using it. And we do things what we think right without blaming anybody. But who is right and who is wrong then? That is perception. That is what I said. You have your perception, we have our perception, and I told you we are using our own brain and the mind. And we are doing what we think right, But what without blaming anybody. No, no. But It's what a they lot are of, doing is wrong. They See, say now it is there are something people- right. there are But people- they have started that. See, I said I am not blaming anybody. So why they are not Perception. blaming? I tell you, see now you and I also have perception. Some people think prayers ke liye them mortal. We say let them do it. Yeah. Some people think fasting ke liye them mortal. Let them do. We are doing what we think right. So all are right, I'm saying. But we are going in our direction. And तुम्ही पासून कोणाक कितें करपाक दिसता. I say let's do it to save God. हो करतलो तो करतलो हांव कितें करतलो हें चिंतून आमी फुडें सरपाक जाय. At least they are doing something. आतां हितून गोंयांत ते कितले मिलियन गोंयकार आसात. ते वरान फास्टिंग केल्यार कितें तरी करतात. जायतां कांय करिना. सो आमी विचारपाक जाय बाबा आमी कितें करया गोंय सांबाळपाक. हो आमच्या लागीं सगळ्यां मदें प्रश्न आसपाक जाय गोंयकार. no doubt, Red. डायरेक्शन तुमची डायरेक्शन खंयचे वटेन Direction legal way. तुम्ही लिगल वे Yes, sir. That is what we saw. But- We studied our team. आमचो very expert in all these things actually. But they are not supporting you all in legal way. Those We are people for supporting them. there. I don't know where they are supporting us, but we are supporting anybody. See, at the end of the day, it is correct what you say. It is legality only what you have can go through. Yes, sir. समज सगळे एकठांय जाले जाल्यार तुमकांय दिसना बरें See, what we म्हणून. are saying, very interesting point. Now there are certain things I don't want to talk, but we already spoke to some people who are involved in that case. Okay, who fought the case in the court. So we know what was the problem there. Now we are improvising it. Now I mean blame कोण आहे? आमच्याकडे just आय एम नॉट आस्किंग टू यू टू ब्लेम एनीबडी. हांव ब्लेमूय म्हणना. हांव कितें म्हणटा तुमी बऱ्या खातीर झगडटा तोय बऱ्या खातीर येयला तेय बऱ्या खातीर येयला समथींग. सो एट द एंड ऑफ द डे कितें सगळे तो एकूच मोटीव कितें आहा तुमचो दॅट हॅज टू कम डावन. सो डिफरंट कर ते थिंगा तूं हिंगा आनी कोण थिंगा तें अशें जाता. Now, this is the thing. When I get the depends on situation. Now, open I mean pressure and the system is एकलो गेला न्हू ते अंडरस्टिमेट करता. Correct. सारकें. So आम कितें आतां दुसरे येयले तिसरे सो तांकां जाता जायते ग्रूप एकठांय जाले सो तांचे चड प्रेशर येता. This is one of the reason. एकलो गेलो म्हणटरी तितू समज तुका कांय जालें हांगे अंडरस्टिमेट करता ते. सो आमकां अंडरस्टिमेट करपाक जायना. आमी जायते ते आमी आतां डिफरंट नको ना आतां सिस्टमाचेर प्रेशर हाडपाक हें आमी पंचायतीक गेले तांकां सपोर्ट करपाक. पंचायत फायल द केस आनी वी हॅव ऑल द एविडन्स. आम फक्त टायमार रावताय टू प्रोड्यूस दॅट. पंचायतीक हांवें सपोर्ट करता म्हणटा पंचायतीन पयलें बरें गेलें. पंचायतीन केस चालू आहा रायट. तितून तांकां कितें तरी उण जाय. वी आर देर. टू हेल्प देम. Help them means we have all the proofs we have from day one to till today. Actually, even today we will in ASI for the inspection. आम्ही गेले inspection करपाक officially. Okay. Maybe आमचे picture काढले. I don't know why they took our pictures. Yes. So we are trying our best to support the panchayat. So nothing is maybe. एक पण आमकां bad experience मेळ्ळें कोर्टान. हे पाटी आम्ही try करता. We are trying our best. आनी कोणाक experience जाले तेमी आमी सांगते बाबा तेंय घेवन वचा. विशाल बाब, हाऊ इज पंचायत हेल्पिंग दीस पीपल नाव. आतां कित्याक फाटल्या दिसांनी पंचायतीन NOC ते रिवोक केले सगळें केलें तुमकांय खबर आसा. सो पंचायतीचोय सपोर्ट आतां तांकां कसो मेळलेलो आसा. ओके मॅटर सांग. ओके. अनेक प्रेसाक सांगता तुमचो
तुमचो सपोर्ट प्रेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी एक एग्जांपल दिता. थोडे तेंप न्हू फाटीं तुमी कडेन वाचलां पेपराचेर आर्टिकल येयलें गोंयचे रस्ते सारके नाय आनी ते रिपेर करपाक डिले जाता आनी तेजेर मोठो एक्शन जाल्लें. पेपराचे आर्टिकल येवन कोणें करें ते भाशेन तुमी हें जर हायलायट करीत मेरिकल्स आर पॉसिबल. सो आमी रिपोर्टरांकूय मागता आमी गोंयकार म्हण एकठांय जावन वी वील ट्राय आवर बेस्ट, यू ऑल ऑल्सो ट्राय युअर बेस्ट. सो वील ट्राय टुगेदर टू सेव गोवा. थँक यू व्हेरी मच. ओके